पी दिगंबर कामत सर आणि आमचो प्रेसिडेंट PCCचो गिरीश चोडूकर सर along with the NSY members, we are launching our COVID-19 vaccination drive vehicle. हेतू एकूच की आम्ही दरेक गावागावांनी वचून वाड्यात वचून अवेअरनेस करतले की वॅक्सीन घेयात म्हणून. बिकॉज एज पर गार्ड गोवा असोसिएशन रेजिडेंट्स ऑफ डॉक्टर्स तांच्यांनी म्हटलं की हो कोविड जो आसा तो गावागावांनी पावला. सो आमी आतां गावागावांनी वचून गांवाच्या लोकांक वॅक्सिनेट करूंक जाय. आणि आता चडशे लोक गावागावांनी जे आसा रुरल एरियान दे आर स्टील स्कॅर्ड टू टेक वॅक्सिनेशन. सो आमी वचून तांकां अवेअरनेस करून जे कोणाक रेजिस्टर करपाक जायना तांचे नांवां रेजिस्टर करून तांकां आमी हाडून आमी वॅक्सिनेट करतले. आनी ऑल्सो एक्सपर्ट्स आर सेइंग दैट थर्ड वेव विल बी मोर डेंजरस. सो बिफोर थर्ड वेव कम्स आवर गोवा शूड बी वॅक्सिनेटेड. So our aim, NSY aim is only that entire Goa should be vaccinated. And if you see today, Goa government has no vaccine. Last week तांच्यांनी एक slot open केल्ले, आता तेंचे वॅक्सीन ना. They are saying vaccine will come in June. आणि काल राजेंद्र बोरकरान प्रेस कॉन्फरन्स करून सांगला की जी कंपनी आसा पुण्यासून तांकां एडवान्स पेमेंट करूंक जाय जाल्यारूच आमकां वॅक्सीन मेळटलें. जाल्यार आमी विचारूंक सोदता की वाय गव्हर्मेंट इज वेटिंग फॉर दॅट, वाय गव्हर्मेंट इज नॉट पेइंग देम एडवान्स. Because all the students, youth want the vaccine, but they are not getting the vaccine. 18 to 45 are not getting the vaccine. So आम्ही डिमांड करता फ्रॉम गव्हर्मेंट तुम्ही एडवान्स पैसे दिवचे, बिकॉज वॅक्सिनेशन इज प्रायोरिटी. थर्ड वेव येवपाचे पयलीं आमी वॅक्सिनेट करूंक जाय, नाल्यार थर्ड वेव इज मोर डेंजर एंड इट वील बी नॉट गुड फॉर द पीपल ऑफ गोवा. सो आमचो हेतू आहा की वी विल बी गोईंग इन रुरल एरियाज एंड ऑल्सो द सिनियर सिटीजन, दोज हू डोंट हॅव फॅमिली एंड ऑल. We will be taking them for the vaccination center and we will vaccinate them. Today only we are taking at 3 o'clock, we are taking a senior citizen of 90+ years in urban health center and आमी तांकां वॅक्सिनेट करून हाडटले. So this procedure आमी जेन्ना पर्यंत वॅक्सिनेशन काबार जायना, NSY Goa will be on the ground and make sure that everyone is vaccinated, everyone is registered and everyone is safe in Goa. NSY Goa is trying 100%, but the government also should keep in mind to provide us with vaccinations, because right now if we go to see, when we are trying to book a slot, we are not getting slot. So it is a kind request to the government to make sure that everyone is vaccinated, because the third wave is supposed to come, and before the third wave everyone has to be vaccinated, because it has been known that the third wave will affect the children more. So before that everyone has to be vaccinated. Along with that, the children also have to be vaccinated in the future. So what is the government waiting for? NSY is trying our 100%. We are doing as much as possible, but the slots have to be open. This is a request, and we are thankful that the entire NSY will be there on the ground to help the youth. Along with the youth, along with the students, we will also help the elderly, and we are very proud that today at 3 o'clock also we will be helping. We are helping a very elderly person, and we will be on the ground. NSY will be there on the ground. डेथ एनिवर्सरी काँग्रेस पक्षाचे न्यू जे फाउंडेशन आसा ते सेवाचे आसा, देशाची सेवा करपाची, लोकांची सेवा करपाची. आनी त्याच उद्देशान राजीव गांधीन जेणे आपले लायफ त्याग केलो ह्या देशा खातीर, ह्या देशाच्या एकजुटी खातीर, ह्या देशाच्या इंटिग्रिटी खातीर. आनी आयज परत एकदा देशाचेर आखान दिल्लो आसा. गरीब लोक, मिडल क्लास लोक सगळे काबार जाल्ले आसा. पयलीं इकॉनॉमीक क्रायसीस, मागीर कोवीड क्रायसीस, आनी आयज तर मरणां सुद्दां करपाक लोकांक मेळना, आनी आयज मरणां उदकान उडोवपाची पाळी लोकांचेर आयिल्ली आसा. आयज देशभर लोक राजीव गांधीच्या लिडरशिपीक, राजीव गांधीच्या विजनाक आयज याद करता. आनी आयच्या दिसाक काँग्रेस पक्षाची सगळी सेंट्रल ऑर्गनायझेशन, दोनूय डिस्ट्रिक्ट, 40 ब्लॉक, तांचे तर्फान 1 लाख मास्क डिस्ट्रिब्यूट केल्ले आसात. तशेंच 10,000 सुमार सॅनिटायझर गोंयभर वाडटात. जवळ 20 ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर्स, जवळ यूथ काँग्रेस 10,000 वॉटर बॉटल्स सगळे हॉस्पिटलांनी डिस्ट्रिब्यूट करतात. आनी आयज NSY एक व्हेहिकल लॉन्च करता तांचेल्या खातीर, तांकां फॅसिलिटेट करपा खातीर. महिला काँग्रेसीन सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टीन फूड पॅकेट्स आनी सॅनिटायझर
विस्तृत करपाचें काम केल्लें आसा. सो सगळ्या संघटनेक आयज राजीव गांधीक एक वेगळी होमेज दिल्ली आसा. तेजेर त्या बेस्ट करची न्ही म्हणून सगळे एंटायर कॅडर बेस्ट घेवन आयज हें काम करता. आयज NSYक आमी कॉंग्रेच्युलेट करता. 1-4 दीस पयलीं तेणी वॅक्सिनेशन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट केलें आनी खुबशे लोकांचे आमकां सुद्दां फोन येयले की आमी रजिस्ट्रेशन करपाक शकना, आमचे कडेन कांय हेल्प ना. तेन्ना ह्या हेल्पलायनचे नंबर दितकच तांकां रजिस्ट्रेशन केलें आनी तांणी वॅक्सिनेशन केलें. तेजे नंतर तांच्या लक्षांत आयलें की खुबशे जाणटेले लोक आसा तांकां कोण ना, तेंचे कडेन गाडी ना वचपाक वॅक्सिनेट करपाक. सो वॅक्सिनेशन फॉर ऑल म्हणजे जाणटे ते चुकची न्ही, जाणट्यांची सेवा करची म्हणून आयज तेणी गाडी लॉन्च केल्ली आसा. NSY आमी वेगळी परबी दितात, आमी लोकसेवेक अर्पण केल्ली आसा म्हणून. आनी त्याच बरोबर आमी नरेंद्र मोदी कडेन मागतात, वाय यू आर सेंडिंग अवर चिल्ड्रन्स वॅक्सीन अब्रॉड. तुमी आमच्या देशाच्या जे तरणाटे भुरग्यांची वॅक्सिन्स तूं परदेशांत कित्याक धाडटा अशें कोणें पोस्टर केले म्हणून तांकां अरेस्ट केल्ले आसा. हांव मोदी आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याकूय चॅलेंज करता, आमकांय अरेस्ट करात. आमच्या तरणाट्या खातीर आमी वॅक्सिनेशन मागता, आमकांय अरेस्ट करात. आयज तुमी देश काबार केल्लो आसा. ह्या देशाचो माजी प्रधानमंत्री काँग्रेस पक्षाचो ज्येष्ठ लिडर आनी ताका सगळे विजनरी लिडर म्हणून वळखताले जग वळखताले. राजीव गांधीची आज डेथ एनिवर्सरी. आयच्या ह्या डेथ एनिवर्सरीच्या दिसा ताजो जो कितें हेतू आसतालो लोकांची सेवा करपाचो ते उद्देश दोळे मुखार दवरून NSY आज ही वॅक्सिनेशन व्हॅन चालू केल्ली आसा. अत्यंत बरे दिसा म्हणजे ज्या जो मनीस लोकांची सेवा करपा खातीर आपलो लायफभर वावुरलो, त्याने बारीक लोकां बरोबर आपल्याक आयडेंटिफाय केलो, बारीक लोकांची स्वप्नां हें आपली स्वप्नां अशी मानली आनी ती आचरणांत हाडपाचो प्रयत्न केलो. म्हणजे लोकांक गरीब लोकांक बारीक लोकांक पावर दिवपा खातीर ताणें 73rd आनी 74th कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट हाडलो. तातूंतल्यान नगरपालिकेक आनी पंचायतीक डिसेंट्रलायज करपाक यूथ काँग्रेसन आनी फाटी यूथ काँग्रेसीन 2 बँक लॉन्च केल्ले. आज NSY एक बँक लॉन्च करता. खरें म्हणलें जाल्यार गोंयांत अशी खुबशे जाणटे लोक आसात तांची भुरगीं तांचे बऱ्या ना. तांचे भुरगे कोणाची लंडना आसा, कोणाची दुबय आसा, कोणाची ऑस्ट्रेलिया आसा, अशे वेगवेगळ्या भागांनी आसात. घरा कडेन आवय बापूय जाणटी आसात. तांकां कितें जाल्यार परत अशा लोकांक वॅक्सीन करपा खातीर एक अत्यंत म्हत्वाचो आदार आज NSY ह्या मॅडीच्या मार्फत दिता. हांव ताचें अभिनंदन करता. खरेंच एक अत्यंत बरी नॉवेल आयडिया, जाचो फायदो हो जाणट्या मनशाक जातलो जे वॅक्सीन करपाक सोदतात पूण ताका आदार ना. कारण म्हाकाय मदीं केन्ना केन्ना भायल्यान फोन येता की आपल्या घरा कडेन आवय पडून जाल्यार मातशें ताका पळय खबर घे, तांकां कितें सामान घरा कडेन अशे खुबशे प्रश्न आज उपस्थित जाल्ले आसा गोंयांत. खरें म्हणलें जाल्यार सरकारान अशा लोकांचे एक सेपरेट लिस्ट करपाचें. NRI तांचो डिपार्टमेंट आसा तांचे कडल्यान तांकां सांगून एक लिस्ट करपाक जाय आशिल्लें. अशे पेरंट्स जे हांगा आसात तांचे भुरगे भायर आसात तांची कुयदाद घेवपा खातीर ह्या सरकाराक सांगून काय फायदो ना. आनी म्हणून NSY मुखार सद्या तांणी जी बँक चालू केल्या हांव लोकां कडेन मागता ताजो मॅक्झिमम तुमी बेनिफीट घेयात, चड करून जाणट्या मनशां खातीर. आनी तातूंतल्यान एक लोकांची खऱ्या अर्थान राजीव गांधीचें जें स्वप्न आशिल्लें तें स्वप्न पूर्णत्वाक करपा कडेन तांणी काम केल्लें आसा म्हणून ताचे परत एकदा आनी हांव NSY तर्फेन आमच्या पार्टी लिडराक दिगंबर सराक आनी गिरीश सराक थँक्यू म्हणटा. आनी आमचे प्रतिनिधीक जो ताणें आमची गाडी दिला ही हे चळवळा खातीर गाडी दिला म्हणून प्रतिनिधीक